गालजीबाग समुद्र किनाऱ्याचेर आयज तारीख 8/4/2024 हांगा आयज कासवाची पिलां जी आसा ती 143 सोडपाक सुरवात जाल्या आनी थोडी काल सोडिल्ली। टोटल जवळ जवळ 200 कासवाची पिलां गालजीबाग समुद्र किनाऱ्याचेर सोडपाक आयल्यात। तेन्ना फॉरेस्टाचे अधिकारी, फॉरेस्टान काम करपी हे सगळे हांगा घटनास्थळी आसात। तशेंच काही गांवचे लोक ही कासवाची पिलां आतां समुद्रान वतली। 143 जवळ जवळ आसा। माझे नाव पुस्तक कोरगांवकर, फॉरेस्ट गार्ड गालजीबाग। आता आमचे कडेन पिलां येयल्ली आसली। आमी पिलां आता 5 दिसांतली 600 तांतयातली आमी 200 तांतयात 200 पिलां आता येयल्ली आसा। टोटल आता 200 पिलांक सोडटले आनी टोटल आनी येवपाची आहा पिलां ती आमी फाल्यां सोडटले। गालजीबाग समुद्र किनाऱ्याचेर कासवान आपली अंडी घाल्ली आनी ही गोवा फॉरेस्ट आनी काणकोण फॉरेस्टान सुरक्षीत दवरून तांची आयज जवळ जवळ 143 पिलां जी आयज आसात ती समुद्रान सोडली गेली आनी काल तांणी थोडी सोडिल्ली। टोटल तांणी 200 पिलां समुद्रान सोडली गेली। त्याच बरोबर आयज कांयचे गांवचे थळावी लोक, फॉरेस्टर्स आनीक फॉरेनर्स थोडे आशिल्ले आनीक हे जी तांणी पिलां जी आसात ती दर्या समुद्रान सुरक्षीत सोडिल्ल्या बद्दल गांवच्या लोकांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे धन्यवाद केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण।